Matthew chapter 6 verse 12, जशें आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशी आमची पातकां बक्षी. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 14, जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 15, पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षुचो ना. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29, मुजें जू तुमच्या कांदार घेया आनी मुजे लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. लूक चॅप्टर 23 वर्स 34, जेसू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणान. उपरांत सोडती घाल तांची आंग वस्तुरां तांणी आपणा मदें वांटून घेतली. साम चॅप्टर 51 वर्स 10, एक निर्मोळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो तीरोत्मो मुजे भितर घाल. साम चॅप्टर 5 वर्स 1, सरेस्परा म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. साम चॅप्टर 5 वर्स 2, म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22, जे कितें बावरतान तुमी मागतात ते सगळें तुमकां मेळटलें. साम चॅप्टर 102 वर्स 27, पूण तूं आसाय तसोच आसतलोय, तुज्या वर्साक अंत ना. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1, वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सोबे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. जुडी चॅप्टर 9 वर्स 11 आनी 12, कित्याक तुजी सकत व्हड संख्येच्या आदारार ना, तुज्या पदवेक बळवून मनशाची गरज ना. तूं अशक्त मनशाचो देव आनी कालताचो कुमोकदार, तूं दुबळ्याचो आदार, सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक आनी निराशेन भरलेल्याचो सोडवणदार. वय तूं म्हज्या बापायचो देव आनी इस्रायलाच्या दायजाचो देव, तूं सर्ग आनी संवसाराचो देणी, संदिराचो रचणार आनी स्रश्ट्रेचो राय, मुजें प्रार्थन आयक. साम चॅप्टर 34 वर्स 5, ताचेर नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परसळटलें, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. साम चॅप्टर 124, सरेस्पोर आमचे सवे नातलो जाल्यार अशें इस्रायलान म्हणचें, मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना सरेस्पोर आमचे सवे नातलो जाल्यार आमचेर तांचो राग पेटोवन आमकां जिवेस्त गिळते आसले, उदक आमकां ओडून व्हरते आसलें, उदकाचो लोट आमकां बुडयतो आसलो, उसांबळ उदक आमकां बुडयतें आसलें. सदैव जावं सरेस्पोर, कित्याक ताणें आमकां तांच्या घासांत पडोवंक दिलें ना. शिकाराच्या पासांतली सुकण्या बरी आमी सुटल्या, पास तुटोवन घालो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. सरेस्पोराच्या नांवी आमचो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. साम चॅप्टर 9 वर्स 9, दग्ध भोगतेल्यांक सरेस्पोर एक भद्र आसरो, भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. साम चॅप्टर 102 वर्स 1, सरेस्परा मुजें मागणें आयक, मुजी बोब तुजे सरशीं पावो. आयजाय चॅप्टर 59 वर्स 1, पळया सरेस्पराचो हात ताराण करूंक शकना म्हणये तितलो मोटवो न्हय, ताचे कान आयकूंक शकनात म्हणये तितले बेरे न्हय. साम चॅप्टर 121 वर्स 2, सरेस्परांत येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9, हांवें तुका फरमायलाय न्हय, द्रड आनी तीर राव, भियेनाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो.